सर तुम्ही असे राहा. ओके घाल तू. रक्षक हो काही डर नाही. 50 रुपये तेवढीच्या नाही झालं. तेवढीच्या नाही झालं. हां यो प्रशांत. अरे बदरा फोड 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 तापता मार मार फोड मार. हां व्हेरी गुड व्हेरी गुड. यो साजरे बोल रहे. वर्ड भी लगा दे. आओ अरे अरे ओके अरे एक फोटो मार रहा असे बाबा असे असे नो अजय अजय असला सर काय ते सगळ्यांनी की नाही आलं पिताजी दादाजी बाबा एक नवं कलवट मी आज लॉन्च केलेलं असं काम कितले दीस लागतले कितलं एस्टिमेट आणि व्हॉट इज द मेन एम बिहाइंड दिस कलवट. हे जे कलवट्स आसा हे म्हणजे वास्कोचे जे उदक सगळे एका म्हणजे एका सायडींतल्यान येता बायणा सायडींतल्यान बी ते अशें ह्या कलवटांसून वचून म्हणजे पयलीं हांगा शेत आशिल्लें शेतान वचून तेवटेंतल्यान आनी 4 कलवट आशिल्ले तेवटेन त्या म्हणजे मायमोळ्या वताले मायमोळ्यासून गोवा शिपेड्या गेल्यार भायर वताले म्हणजे पुर्तुगीज तेंपा वयले एक हे आशिल्ले पूण गेले कितलींशींच वर्सां हे कलवट तशेंच आसा म्हणजे ओल्ड पायप आशिल्ले नाजाल्यार हे आशिल्ले पळय ते तशेंच आसा आनी तांचे खातीर चेंजीस कांय ना. सो तो उदक पॅसेज जावपा खातीर खूब त्रास जातालो उदक ब्लॉक जावन उरतालें. आतां पसून पळयलें जाल्यार तेवटेन तुमी पळयलें जाल्यार उदक वयर वाडिल्लें आसा हांगा वाडिल्लें आसा. सो सगळे हे कलवट्स परत करप आनी उदकाचो फ्लो स्टॉप केलो जाल्यार उदक एक तर ब्लॉक जाता नाजाल्यार खंयच्याय दिशेन वता. सो हे कलवट्स करपाची खूब गरज आशिल्ली. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार हांगा लो लायंग एरिया आसा आनी ते उदक ब्लॉक जाल्ल्या कारणान ते लो लायंग एरियान ते आनी त्रास जातालो. तांच्या घरांनी उदक वतालें तांचे इतले हाल जाताले की ते खंय तरी दुसरे कडेन रावन भाड्याक रावन वॉटर पंप लावन म्हणजे भुरग्यांक सगळ्यांक घेवन वचचें पडटालें. सो हे कलवट सगळे जावप हे इम्पॉर्टंट आशिल्लें. सो एक एक काम आमी हातान घेतलां. आज हो कलवटाचें काम हातान घेतलां. अरावंड 25 लाखाचें काम आसा. हें करून मागीर फुडले मागरांतले देंवता आसतना मेन रोडार 4 कलवट आसा तेय हातान घेतले. तो रोड वायडनींग जातलो आनी बुटेबाट ते हांगा सगळे म्हणजे अजून पर्यंत नल्लाच नाशिल्लो उदक अशें वाटेनसून वतालें कशें वचपाचें तें ताका उदकाक वचपाक वाट जाय. सो ते नल्लाय आमी पास करून हाडल्या. सो तें काम आतां ह्या दिसांनी स्टार्ट जातलें. सो ओवरऑल उदकाक सेफ पॅसेज वचपा खातीर आमी हो नल्ला कलवटाचो प्रोग्राम केला. दाजी बाबा खंय तरी काल MPTची एक प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ली आनी एक MPT चॅरमॅनान एक स्टेटमेंट दिला की ज्या जाग्यार MPTक दिसता की खंय तरी एंट्री जाता ताका ते गेट घालतले म्हणून. कशें तुमी पळयता हें आतां नवें राजकारण जावं नवें इशू जो आयला? हांवें कालूय सांगलां आनी हांवें काल मुखेलमंत्र्या कडेन उलयलाय बी. जेन्ना ब्रीज बांदता नाजाल्यार खंयचीय वेवस्था बांदता ते खंयच्या प्रायवेट आस्थापना खातीर बांदनात. ती लोकां खातीर बांदता आनी पोर्ट मुवमेंटा खातीरूय हें करतात. सो पोर्ट मुवमेंट सुरळीत आसा. सो हांगा गेट घालपाची गरजूच नाशिल्ली. सो आमचें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा. हांव कालूच मुखेलमंत्र्या बरोबर आशिल्लो. मुखेलमंत्र्यान सांगलां आज नाल्यार फाल्यां भितर तांकां आपोवया तांचे कडेन उलोवया
म्हणून म्हाका दिसता की हो जो ब्रिज येदे व्हडले पयशे खर्च करून गव्हर्मेंटान बांदला ताजे सगळ्यो फॅसिलिटीज आनी ते हे आमच्या लोकांक मेळपा जाय. म्हणजे बायणाचे लोक सपोज खंय तरी हायवे वयल्यान येता आनी तांकां बायणां बेगीन पावन दिसता जाल्यार हो तांकां सगळ्यान इजी मार्ग, म्हणजे ताज्याकून आनी हें ना. आनी खंयच्यान वचपाकूय जाय जाल्यार तांणी वास्कोसून येवन मागीर एक्झीट रॅम्प घेवन भायर वचपा जाता. सो ही दोनूय जे एक्झीट रॅम्प आसा ते बायणाच्या लोकांक आनी वास्कोच्या लोकांक खूब गरजेचे आसा. आनी तातूंत भितर एमपीटीन ढवळाढवळ करपा जायना. तुमचें कितें बांदपाचें आशिल्लें म्हाका दिसता सरकारान वेवस्थीत लूप ब्रिज बांदून दिला, बाकीचे ब्रिजीस बांदून दिल्या. सो तांणीय कॉपरेट करपा जाय. म्हाका मनोहर पर्रीकाराचें एक वाक्य याद जाता, द एरिया मे बी युअर, द पोर्ट मे बी युअर्स बट द रोड्स आर अवर्स म्हणून. एमपीटीन लक्षांत दवरपा रस्ते जे आसा हे स्टेट गव्हर्मेंटाचे आसा आनी त्या रस्त्यार लावपी सगळे आमचेच लोक आसा. सो एमपीटीन ते विसरपाक जायना. एमपीटीन आमच्या लोकां बरोबर कॉर्डिनेशन करून एक मार्ग काडपा जाय. तुमी आर्बिट्ररी येवन थंय गेट घालतले, आमकां कोणाक खबर ना कांय खबर ना अशें चलूंक आमी दिवचे ना. आनी वी स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्ट टू एमपीएस हें डिसिजन. आनी कालूय उलयलां हांव. आनी आमी लोकां बरोबर आसा, सगळे लोक पेटून उठिल्ले आसा. फक्त आमी तांकां शांत केले की आमी उलयतात म्हणून. हे सपोज आनी कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार हो मेजर प्रॉब्लेम जावपाक शकता. त्या खातीर कितें ब्रीफ करपा जाय तें हांवें मुखेलमंत्र्याक सांगलां आनी मुखेलमंत्री ताजेर रायट डिसिजन घेतलो. हाजेर म्हाका कसलोच दुबाव ना. कितकी गरजेचे आसले कामाचे? गरजेचे म्हणजे खूपच गरज आहे. हो ॲक्च्युली 60-70 वर्साचो कलवट दिसता आनी त्या कलवटाच्या मदल्यानसून एक पायपूय केला आनी तो सारको बारीक, म्हणजे उदकाक वचपाक इश्यू वाटूच ना. हें जशें आमदारान सांगलां, बायणासून ते फूल बेलाबाय, ओरुले, मेस्तावडे सगळें उदीक हांगा वयता. कोणीच काय करूंक ना. कितलेशे येवन गेले, MLA येवन गेले, कावन्सिलर येवन गेले, सगळे येवन गेले, पूण कोणीच हातभार लागना. हांव खरेंच मना काळजानसून आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी जास्तीत जास्त ह्या वॉर्ड नंबर 16 लक्ष घातलां आनी जाता ती जितली कामां आसा ती ह्या आमी टेन्युअरान काबार करपाची. जसो हो एक कलवट जालो, फुडें 2 तान्या कडेन ते 2 कलवट आसा, ते धाकट्या 4 त्या वाटेन 4 आसा, पण ते जातले. तुवें एक पयलो आमच्या ग्रावंडा कडेन बुटेबाट तो आमी ऑलरेडी केल्लो, तेदोच व्हडलो कलवट हांगा येतलो. म्हणून भरपूरशीं कामां येवपाचीं ह्या वाठारान. हांगाचो रस्त्याचो रुंदीकरण जावपाचें, म्हटल्यार इतलीं कामां. कशें आमी तुमकां सांगलां, जें आमी कितें करता तें लोकां खातीर करता आनी ह्या वाड्या खातीर करता. फाल्यां आमी जेन्ना इलेक्शन उबे रावता तेन्ना आमी आमचो खाली मॅनिफेस्टो दाखयतले. आमी बेश्टे इलेक्शनाक वोट मागपा खातीर मागपा ना. आतां कशें आहा, इलेक्शन कॉन्सलाचें लागीं पावलां, 2027 इलेक्शन लागीं पावलें. आतां रोखडे बॅनरां बीन येतले, नमस्ते करतले, आमी सगळे हे म्हणटले कोण समाज सेवक आनी हे सेवक बी कोण ना. आतां ह्या टायमार ते सेवक जातले. पूण ह्या वाटी आमी चिंतला बा लोकांनी आमी काम केलां तेचें आमकां फळ दिवपाचें. लोकांनी बरं येतले, कोणी येतले, ते कितलेंय करतू. आमी आतां कितलेच करोड जाता, 90 करोडाचें कामां ह्या वाठारान आसा. पूण तुमच्या माध्यमान सांगता हांव, आमी हांगा बरें कितें करपा येयलां, वॉर्डा खातीर करपा येयलां आनी ही कामां केन्नाच जावंक ना आयुश्यांनी. ह्या लोकांनी पण चिंतूंक ना बा इतलीं कामां जातलीं म्हणून. तुमच्या समोर सगळो तो ग्रावंडूय जावपा आसा, म्हटल्यार इतलीं कामां, म्हटल्यार यू हॅव टू. तुवें सपनां पळोवन पळयलें जाल्यार खरें आमदाराचें खरें करपाक जाय. कितलें कौतूक केल्यार कमी आहा. आनी हांवें ताका सांगलां बा तूं आसा सर मातसो हें आनी वास्को भर कितें करपाचें तें मातशें बेगीन बरें कर. तुमकां फाटीं सांगलां तेणी मिनिस्ट्रियमाक म्हाज्या फुड्यान सांगलां बा आमचो बस स्टँड ह्या 2 वर्सां भितर तो येतलो आनी तो एक मेजर आसलेलो. फिश मार्केट आमी पयर आमी हें केलां, लास्ट इन्स्पेक्शन केलां, तें फुडल्या म्हयन्या भितर चालू जातलें. म्हटल्यार इतलीं कामां आमी घेतलेलीं हातीन, सगळीं बरीं जातलीं. लोकांनी आमदारा वांगडा रावचें, आमच्या वांगडा रावचें आनी आपणाची कामां करून घेवची. पूण आनी उलयता शंबर उलयता. या सांग. आज हो कलवटाचें जें काम घेतलां दाजी बाबान खरेंच गरजेचें सारकें तें. कित्याक आमी ल्हानपणाच्यान आमी पळयता हांगा एकूच तो सायडीन आहा पळय, आनी हे उदक आतां इतलो तो सकयल गेला की सगळी माती वयर येवन ती सगळें शेत तशेंच उरता. आमी ह्या शेतान हांगा टोर्नामेंट करताले हांवें पयलीं ल्हानपणा सारकें. म्हणजे हें सुकतालें, हें आतां सुकाना. उदक सारकें रेबट सगळें उरता सारकें. आनी खरें जो गरजेचो आयज ह्यो दाजी बाबान जें आयज हातीन जें काम घेतलां ती खूब फाटले MLA येताले, पळयताले, सांगताले व्हडले व्हडले आश्वासनां येता, पण हाजेर खरें गरजेचें आहा तेजेर पळयनासले. फक्त हे काडटाले, वयले वयर काडटाले आनी वयतले. पण परतून एरिया म्हाजे मागले तशेंच जातालें सारकें तें. आनी आयज खरें तेंच्यांनी एक म्हणजे इंजिनियरींग म्हणजे सगळ्यांक घेवन बसोन सगळ्यांचे विचार घेवन ते कितें जातलें हेजेर ते सोल्युशन काडून हेजें आयज कन्वर्ट जो केला खरोच आयज हो गरजेचो आहा. जेणे करून हें उदक जें हांगा उरता तें उरचें ना हेज्या फुडें अशें तरी दिसता सारकें. आनी इतलें सांगता की दाजी बाबान खरेंच हें काम बरें करता सारकें. पयरूय आमी थंय एक फुटपाथ केली
आनीकूय तेंच्याकडे खूप जे आता गिरीशान सांगला हे कितल्या तरी लाखाच्या आता हांगा आमच्या वार्डान कामां चालू आहा आणि बरें दिसता की दाजी बाबा आमकां सगळ्यांक घेवन हें करता हें तेंचे मोठेपण सारकें खरेंच देव बरें करूं. खरेंच ही लो लायिंग एरिया आसलेली आनी हे लो लायिंग एरियान अशें उदक भरताले की ते चालूच आसता. लो लायिंग एरिया हे कारणान हें उदक भरतात हांगा. पूण आतां जो कलवट केला तो 3 मीटर रुंद आसा आनी तितकोच खोल आसतलो जेणे करून तो चिकोल जो आसा तो तोंडार येवन रावन ते उदक भरचें ना असो खरोच आमचो आमदार खरेंच तेजें कौतुक करपाचो. आनी तसोच आमचो गिरीशूय दोगांचे ताळा मेळून हे इतकी कामां जाता ह्या वॉर्डान खूबच सुंदर जाता कामां. आनी तशेंच आतां आमचें पंपींग स्टेशन येतलें तेजे सगळे वॉर्डांनी आनी प्रायवर हिल मेस्तावाडा ओरुले सगळ्या भागान तेजो उपयोग जातलो. देव बरें करूं. म्हाका सांगपाचें आसा की आमी आतां हांगा येवन आमकां 19 वर्सां जाली बिल्डिंगेन इतलो प्रॉब्लम जातालो भरपूर प्रॉब्लम जातालो. जितले आमदार येवन गेले आनी आमी आशेन वोट करताली कितें करतालो पण तो आमकां कितें सांगतालो हे पॉसिबल ना म्हणटाले आमकां ते येवन गेले पळय पॉसिबल. पण आज दाजी सरान आमकां जेन्ना वोटिंगाक गेला तेन्ना आपूण पॉसिबल करून दाखयता म्हटलें आनी ते आज तेणी पॉसिबल केल्लें आसा. हेका लागून आमी ताका सगळे ताळे मारून हे करया. तुझा म्हाका इतलें सांगपाचें दिसता खरेंच हे सगळ्यांनी सांगल्या त्या प्रमाणे खुबशे आमदार येवन गेले. आमी 2004 हांगा आयिल्ली सेवेचे आमचे इतले पयशे गेले आतां आमचे कडेन 1 रुपया ना खर्च करतली म्हटल्यार. आनी हांव दाजी सराचे खरेंच धन्यवाद करता की तेणें म्हाका लास्ट इयर प्रॉमीस केल्लें की ममता एक खेपो तुमच्या हांगा उदक भरचें ना आनी तो तेणें शब्द खरेंच करून दाखयला. आनी म्हाका खरेंच अभिमान दिसता की आमी तेका तेंको दिलो तेका पाठिंबा दिवन आमी तेका MLA केला. तेज्या बद्दल हांव तेजे सदांच आभारी आसतलें आनी आमच्या सगळ्या सुशिला संकुलाच्या तर्फेन सुद्दां हांव तेंचे आभार मानतां.